उभी राहूया. सोम्या मंदिरात तुझ्या वर्गातील स्वरूपारात तुझ्या गीतांगावर प्रणाम अर्पिता बळी भेटो तुका वंदिता दिनपोनी आज तुका हर्षिता दया माया तुझी नियाता पाकीची नी बोगस म्हूण मागता आदर कृपा बेसावाशेता सोम्या मंदिरात तुझ्या वर्गातील स्वरूपारात तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बळी भेटो तुका वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा केरळाची महान सांतीणे सांत अल्फोन्सा मुट्टतू पडतू हिजे स्मरण संभ्रमता. 1910 इस्वेंत ऑगस्टाच्या 19 तारखेर तिचो जल्म केरळाच्या कोट्याम डिस्ट्रिक्टांत जाल्लो आनी भोव मोठवी अवधी वा आवक हिजें असलें. फकत 36 वर्सांचें हें जिवीत, पूण ह्या जिवितांत तिणें पिडे निमती जायते कश्ट तिका सोंसचे पडले. 1930 इस्वेतावन 1935 इस्वे पर्यंत ती कठीण पिडेंत वळवळली आनी त्या उपरांत कुरियाकूस एलास्टावराच्या मजतीन तिका बरी भलायकी मेळ्ळी तरी परत एक फावटी 1940 इस्वेंत तिका परत एक फावटी ती पिडेक वळख जाता. 1945 इस्वेंत लिव्हराचे तिका पिडा येता आनी त्या उपरांत कठीण कश्टां मदें तिणें तिचें जिवीत देवाक तिणें भेटयलें. आज आमच्या मुखार आसा भगवंत अल्फोन्साचें जिवीत आनी सांगत आसता आयचीं वाचपां हें सगळें आमकां देव आमच्या जिविताचेर ताजें संपूर्ण कंट्रोल दवरून आसा. ताच्या मांडवळे प्रमाणे तो आमकां चलयता, ताच्या कुशे प्रमाणे तो आमकां चलयता आनी ती खुशी आमच्या बऱ्यापणा पासून जावन आसा. आमच्या वायटाक न्ही बगर आमच्या बऱ्यापणाक. त्याच पासून देवान आमचे पासून केल्ली ती मांडवळेक आमी संपूर्ण रितीन खलतीमान घालून आमचें संपूर्ण समर्पण करन जियेसय म्हणून आयची देवस्तुती आनी आज आमी स्मरण करचें सा अल्फोन्साचें जिवीत आमकां प्रेरण दिता. तर ह्या दिशेन आमच्या जिविताचें संपूर्ण समर्पण देवाक करच्याक सायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी प्रत्येक रितीन मागया. हे मिसाचें बलिदान आमी फावो ते परे भेटोवचे पासत आमी आदरलेलीं सर पदकां उडासा खडया देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया. संगत आमी मागया. हांव पातकी सर पदार आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध
होमसो पडटा ह्या पासत प्रेमान सदां संकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia kakutku, Sumia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku. Sumia kakutku, Sumia kakutku. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, प्रिती मोगाच्या आनी सस्निकायाच्या गुणांनी नेटोवन भाग्यवंत अल्फोन्साक तुवें श्रेष्ठ केली. तिच्या पुण्या आनी मागण्याच्या दरम्यान आमी आमचो दिसा दिसा सुखोरी सस्निकायेन उबारूंक आनी असो तुजो सदां मोग करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सरेस्पराचे उतार जेरेमियाक पावले. ऊट आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर, थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. हांव देंवून कुंभाराच्या घरा गेलो. थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो. तो वावर करतलो. त्या मातयेचें आयदान ताच्या हातांत पाड जालें. देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदान केलें. तेन्ना सरेस्पराचे उतार म्हाका पावले. इस्रायलाच्या घराण्या, हो कुंभार करतात तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना. उलयता तो सरेस्पर, जशें कुंभाराच्या हातान माती तशें इस्रायलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातान. देवाचें उतार हें. देवाचें उतर. Zaso kum kedar zauna saja ko basudev, tu manis bagi. Zaso kum kedar zauna saja ko basudev, tu manis bagi. Atmya muja सर्वेस्परा होगळांती, जिणेच्या सर्व दिसांनी सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतलो. म्हज्या सगळ्या जिवितांत गीता स्तोत्र गातलो. Zaso kum kedar zauna saja ko basudev, tu manis bagi. राजकारभाऱ्यांचेर विश्वास दवर नाका. अस्कत सैमाच्या मनशाचेर पातयेवन रावा नाका. तांचो प्राण काड धुळीक ते पाटी वेतात. तांची योजना त्या दिसा
Zasu kumketar zauna sajaku basudi Tumunis pagi Zasu kumketar zauna sajaku basudi Tumunis pagi Alleluia, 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 Alleluia. तुझ्या पुताची उतरा ऐकू आमची काळजां उगड सर्वेस्पोरा Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसू मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजू लोकां सोम्या लागीं म्हणालो सर्गींचे राज एक झाडां बरी तें दर्यांत उडयतस सर्व जिन्साची मासली तांतूं संपडटा झाड भरल्या उपरांत तें ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात ते परी घडतले संवसाराच्या अंत काळार देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्या तावन वेगळें करन उज्याच्या आकट्यांत उडयतले थंय जातले विलाप आनी दांत किर्लोवणी हें सगळें तुमकां समजलें मू विचारलें जेजून वय जाप दिली तांणी तो तांकां म्हणलो तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राजा विशयांत शिकोवन घेतिल्लो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धन्या परी जो आपले भंडारांतलें नोवें आनी पोरणें भायर हाडटा दैवाचें उतर हे वकली तुका क्रिस्ता क्रिस्त म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत तशेंच आज आमी आयकल्ल्या शुभ वर्तमानांत भोव बरे आनी अर्थभरीत दाखले आमच्या मुखार दवरले आसात पयल्या वचपांत देव जेरेमिया प्रवादीक एका कुंभाराच्या घरा कुंभाराचो वावर पळोवंक धाडटा तर आयच्या सुवार्तेंत आमच्या मुखार जेजू झाडाची वोपार दवरता फाटल्या एका हफ्त्यांतावन म्हणजे गेल्या त्या हफ्त्याच्या बुधवारांतावन मातेवाच्या 13व्या अध्यायांतावन शुभ वर्तमान आमी आयकून आसा आनी ही वाचपा म्हणजे 13वो अध्यायी मातेवाचो 13वो अध्यायी आमी सोमेस्तांक सर्गींच्या राजा विशीं शिकोवन दिता सर्गींचे राज कसलें आनी खंयच्या तराचे खंयच्या वर्गाचे मनीस त्या सर्गींच्या राजांत प्रवेश घेवंक शकतात म्हणून जावं पुरो ती वोंप्याची वोपार त्या उपरांत जेजून वोंप्याची ओपारीचो अर्थ दिवचो ताजे उपरांत नेराची वोपार आनी नेराच्या ओपारीचो अर्थ कालच्या दिसा पुंजावन दवरल्या दिरव्याचे आनी मोलादीक मोतयाची ती वोपार ही सगळे वोपारी आमकां सर्गींचे राज कसलें सर्गींचे राज एक दिरव्या परी आनी सर्गींचे राज यथेश्ट प्रतिफळ दितल्या मनशाक फावो जाता म्हणलें आमकां ही वचपां वा मातेवाचो 13वो अध्याय आमकां कळयतात आनी आयच्या दिसा जो मनीस संपूर्ण आसा जो मनीस बरो आसा आनी जो मनीस
देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालूंक तयार आसा आनी देवाच्या मांडवळेंत आपणाचो सहकार दिवंक तयार आसा तसलो मनीस मात्र संपूर्ण काही जोडलेलो मनीस मात्र सर्गाक प्रवेश जोडूंक शकता म्हणलें आमकां दाखोवन दिता ते. आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. पयल्या सुवातेर भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत 3 संगत्यो आमकां पळोवंक मेळटात. पयल्या सुवातेर आसा तो कुंभार, दुसऱ्यान ते कुंभाराचें चक्र आनी तिसऱ्यान आसा ती माती. देव आपणाकच त्या कुंभाराक सरी करता आनी ती माती जावन आसा इस्रायल लोक वा आयच्या परिस्थितींत आमी सर्वां आनी कुंभाराचें चक्र जावन आसा आमच्या जिविताचे विविध सन्निवेश. आमी एक एक विशय हाती घेवया आनी ताजेर नियाळ करया. पयल्या सुवातेर तो कुंभार ताजें वावर करनासा आनी तो वावर करता आसतना त्या मातयेचेर त्या कुंभाराक संपूर्ण रितीन फावर वा संपूर्ण रितीन अधिकार कुंभाराक त्या मातयेचेर आसा. तशेंच आमचें जिवीत जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आमच्या जिविताचेर अधिकार संपूर्ण रितीन आसचो देवाक. देवाक एक खुशी म्हणली आसा, देवाची एक मांडवळ आसा, ताणें केल्लें एक प्लॅन आसा आनी त्या प्लॅना प्रमाणेच तो आमचें जिवीत चलयता. देखून आमचें जिवीत आमकां कळितनातल्या एका सक्तेचेर हुंदोन ना, बगर आमचें जिवीत सर पदवेदार देवाच्या हातांत आसा. कशें माती त्या कुंभाराच्या हातांत, तशेंच देव आज जेरेमिया प्रवादीक म्हणटा कशें कुंभाराच्या हातांत माती तशें म्हज्या हातांत इस्रायल. तर आमकां देवाच्या मांडवळेंत तावन देवाक सोडून कसलोच एक अस्तित्व म्हणलें ना. आमचें जिवीत संपूर्ण रितीन देवाचेर हुंदोन आसा आनी देव संपूर्ण रितीन ताजेर वा आमच्या जिविताचेर ताजें बळ चलयता, ताजी खुशी चलयता. तो फकत अधिकार चलोवचो एक अधिकारी न्ही, बगर तो आमचो सृश्टी करता म्हणटा आमी. ताणें आमकां रचलेलो आनी त्या पासत तो आमचो मोगाळ बापय. आनी ह्याच पासत कशें एक कुंभार एका आयदनाक वा त्या मातयेक आकार दिता, तशेंच आमच्या जिविताक आकार मेळचो वा आमच्या जिविताक एक अर्थ मेळचे, आमचें जिवीत संपूर्ण रितीन आमी देवाक समर्पिल्ल्या वेळार मात्र. त्या मातयेक कसलेंच हक्क म्हणलें ना. माती कुंभाराक हांवें हेंच जायसय, म्हाका तुवें उदक वो मातसो कोळसो करनाका, म्हाका एक खायल कर म्हणून मातयेन सांगचें बरी ना. हें आयदन संपूर्ण रितीन त्या कुंभाराच्या तकलेंत कितें एक आकार दी जाय म्हणून तो कुशी व्हरता, तशें ती माती आकार घेता आनी घेजयच. तेच परी आमचें जिवीत जावन आसा भाव भयणीनो. आमकां देवान रचला एक निर्दिश्ट शेवटा पासत आनी तो शेवट जावन आसा सर्गींचें राज. आनी ते सर्गींचें राज जोडचे खातीर आमी संपूर्ण रितीन देवाच्या कुशेक कल्तीमान घाली जाय आनी देवाची खुशी आमकां कळी जावची खंयसर. ताणेंच दिल्लें उतर आमकां आसा, ताजें शुभ अर्थमान आसा, ताणें दिले उपादेश आसात आनी त्या उपादेशांक सरी जावन त्या देवाच्या उतराक सरी जावन आमचें जिवीत आमी रुपीत करचें भोव गरजेचें. आनी तेन्ना मात्र आमच्या जिविताक देवाची भुरगीं म्हणलें एक आकार मेळटा. जर आमी देवाची भुरगीं जावन आकार घेवंक तयार ना तर कशें तो कुंभार ती मडकी वा आयदान तो रुपीत करता आसतना जर खंयसर थोडी फूट पडली वा ते सोमा आकार येवना तर परत ती माती तो घेता, मळता आनी परत आनीक आयदान तयार करता. तशेंच देव आमच्या जिविताच्या सन्निवेशा मुखांतर
परत आनी परत त्या सर्गीच्या राजा कुशीन सोमकोवच्याक आमकां आपोवणे दिता. परत आनी परत विविध मनशां मुखांत्र विविध लोकांच्या शिकवणे मुखांत्र परत आनी परत ताच्याच उतरां मुखांत्र वा प्रवाद्यांच्या उतरां मुखांत्र आमकां त्या शेवटाक आमकां निर्दिश्ट केल्ल्या त्या शेवटाक पाटी पावयता. आनी असो आकार दिता आसतना कशें तो कुंभार नाजूकायेन वावर करता तशेंच देवी आमचे थंय भोव नाजूकायेन चलता. ही इज पेशंट. ताचे थंय ससणीकाय आसा. देवा थंय ससणीकाय आसा. तो ताचे नियम वा ताजो अधिकार बळान आमचे थंय आमचे वयर तो थपयना. He doesn't exert his power, but rather he invites us with love. तो आमकां मोगान त्या शेवटा कुशीन सोमकोवच्याक आपोवणे दिता. कसो एक कुंभार एक आयदां तयार करचे पयलेंच जायतो वावर तो करता. बरी माती तो विंचता. ती माती नितळ करता. तांतू आसलो कोयर काडटा. तांतू फातर आसात तर ते वेगळे करता आनी भोव नाजूक माती तो विंचता आनी बऱ्या रितीन ती माती मळटा. आनी मळटा आसतना कितलें उदक जाय तितलेंच तो उदक वापरता. जर तो चड तीख उदक वापरीत जाल्यार ते तितली नाजूकाय ताका काम करता आसतना वा मडकेक रूप दिता आसतना मेळना. उणें उदक वापरीत तर परत सारकें रूप ताका येना. द मड इज नॉट फ्लेक्सिबल. आज देव आमकां हेंच आपोवणें दिता. आमी फ्लेक्सिबल जायचे. आमी नाजूक जायचे. आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जिवची. देवाची कुशी कितें म्हणलें अर्थ करून खाण घेवची मनशां जायचे. आमचे थंय फ्लेक्सिबिलिटी येयचे. दुसऱ्या सुवातेर आसा त्या कुंभाराचें चक्र. हें चक्र भोव गरजेचें. तो जर ते चक्र वापरिना फकत हातांनी ताका एक त्या मातयेक रूप दिवंक जायना. ताणें निर्दिश्ट वेगान तें चक्र घुंवोवंक आसा. आनी निर्दिश्ट वेगान घुंवयत जाल्यार मात्र ताका ती माती एक आकार घेता पर्यंत तें चक्र घुंवोवनूच आसता. तशेंच आमच्या जिविताच्या सन्निवेशा मुखांत्र देव आमकां पाशार करूंक अवकाश दिता. देव विविध सन्निवेशांनी आमचे जिवीत मुखारून व्हरता आनी ह्या सन्निवेशांती आमी एक उडास दवरूंक जाय. त्या चक्राचो वेग कशें कुंभार निर्धार करता तशेंच आमच्या जिवितांत कसले सन्निवेश आयल्यार कसली मनशां आमी जाता म्हणलें देवान दळूस निर्धार केल्लो आसा. आनी सर्गीच्या राजाक योग्य जावचे परी आमच्या जिविताचे हर एक सन्निवेश देवानच घडोवन दवरले आसा. ते इतलेंच न्हय, तें चक्र सारकें घुंवो जाय आनी त्या आयदनाक एक रूप येता सर तें घुंवोनूच रावो जाय जाल्यार ताचें केंद्र भोव गरजेचें. ताका एक मट्टा म्हणटा आमी. एक समतट्ट जाग्यार तें दवरचें आनी सुमा केंद्रार दवरन तें घुंवोवचें गरजेचें. तेच परी आमचें जिविताचें केंद्र कितें म्हणलें आमी व्हरून पळोवया. जर आमचें जिवीत क्रिस्त केंद्रीत जिवीत जालें, देवाक आनी क्रिस्ताच्या मौल्यांक क्रिस्ताच्या शिकवणेक आमच्या जिविताचें केंद्र आमी करून घेतलें तर आमच्या जिविताचो शेवटी बरो जातलो. आनी जें रूप देव आमच्या जिविताक दिवंक कुशी व्हरता तें रूप आमकां जोडून घेवंक आदार जातलो. आनी तिसऱ्या सुवातेर आसा माती. माती म्हणजे आमचेंच जिवीत वा आमी आमचेच देखी कसलेंच मोल नातलेली. कशें मातयेक कांय मोल ना. भांगराचें रुप्याचें मोल मातयेक ना. जाग्याक मोल आसूंक पुरो
पूण माती आमी विकतना ते भोव उण्या मोलाक आमी विकता मातयेक ताजेंच म्हणलें मोल ना ताका मोल येवचें खंयच्यान एक बरी त्या मातयेंत बरी एक मुर्ती जाली तर सोबीत एक कलाकृती जाली तर ताका मोल आसा एक बरें आयदन तें जालें जाल्यार ताका मोल आसा तशेंच आमचें जिवीत देवाचेर हुंदोन आमचें जिवीत आमी जियोवन एक बरें आकार आमी सोडलें तर आमच्या जिविताक एक मोल आसा तेच खातीर देवा विणे आमी कितेंच करूंक शकना देवाचो आदार नासतना आमी कितेंच आपणावंक शकना देवाचो आदार नासतना आमच्या जिविताक अर्थ ना आनी आमचें जिवीत देव विविध सन्निवेशांनी विविध कश्टां मुखांतर पिडे मुखांतर वावटी मुखांतर एक बरें आकार दिवंक तो खुशी व्हरता आनी ह्या वरवीं एक बरें आकार घेतलेलें आमचें जिवीत मोलादीक देवाच्या नदरेन अर्था बरीत तें जावंक पावता आनी ते एक आयदान बरें आकार घेजय जाल्यार त्या कुंभाराचे हाताचो वावर वा ताजें टच म्हणटा आमी तें भोव गरजेचें कुंभारान हातान आपडन तें आयदनाक रूप दिवचें भोव गरजेचें तेच परी जर देवाचो हात देवाच्या आशिर्वादाचो देवाच्या मोगाचो देवाच्या आदाराचो हात आमचे थंय आमचे वयर ना तर आमी एक आकार घेवंक सोबीत मनशां जावन संपूर्ण मनशां जावन रुपीत घेवंक शकना जर आमी संपूर्णताय जोडली तर आमी त्या बऱ्या मसले परी जे विंचोन वेगळी करून दवरतात तशें सर्गींचें राज आमी जोडोंक शकतले आनी ह्या सगळ्या वावरांत त्या कुंभाराच्या वावरांत माती संपूर्ण रितीन सहकार दिता तशेंच ह्या सोडवणेच्या वावरांत आमी संपूर्ण रितीन देवाक आदार दिवन चल्ल्या तर सर्गींचें राज आमी सोडतले तर ह्या दिशेन देव आमकां आदार दिवं दी आमी देवाच्या कुशेक संपूर्ण खलतीमान घालून समर्पण करून बरेंपण जोडलेली संपूर्णता जोडलेली मनशां जावच्याक देव आमकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या भेटवणे वेळार आमी मागया आमेन Papa kaniku bukal tuja भुरग्यांचो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र कानिको वाइन मुठो पेटयता स्वीकार करून परता क्रिस्ता कुडी बदलून आमकां दिवून परता घे बापा कानिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांचो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र कानिको म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपळसपेक्षा देवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा आमच्या देवा तुज्या भक्तां खातीर तुका वाखाणूंक भक्तीपणी हो यज्ञ आमी तुका बेडयता ताजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ताचे वरवीं सश्टाचें सूख जोडोवंक आमकां पावय
की आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलेले त्या भक्ता पासोत तुझ्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाकणता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या दुता भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Puvit, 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 darbaraso सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा. भूसर्गी तुका भूसर्गी तुका सर्वेस्पराचे नावी. येता ताका जय जय. भूसर्गी तुका भूसर्गी तुका बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूत परगचुया. सुम्याचे सून तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही करता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची कास तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचनाव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो दवरून मेल्यांत ह्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत दमदुता, भाग्यवंत अल्फोन्स आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वंटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आतां तीर घेवन मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पदकांती सुदय आनी सर्व आकांतांतली वाचय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांबळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्या असो. माया मोगाचो गुड जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुलत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुलत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमा सुमेस्तांक त्या संपूर्ण कायाच्या जिविताक आपयता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपणे लाभलेली आमी सर्वां सुभागी. सुम्या तिवतरेची म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांतच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंकून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. साकुरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा जेजू आमच्या पोसणारा
लाबोय जिवीत जीवदातारा कितली मोवाळ काकुळ तुझी असीम दयाळा सर्गीची दैविक आनंद दुस्कची पवित्रची नामची मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ चढवणारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभ जीवित जीवदातारा आमच्या काळजांनी करबिडा पाटय सांगात आमच्या पैडा सेवे स्पिरितान आमकां भर पावय दयेन सरगार मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ चढवणारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभ जीवित जीवदातारा प्रार्थुया प्रितीच्या बापा भाग्यवंत अल्फोन्साच्या परबेच्या संभ्रमा समयार तुझ्या देण्याने तुवें आमकां दोशी केल्याय नितळ कळसांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे दुखीन आनी उतरान हेरांकी मोगान तुजे सेवा करूंक शिकोवंक जेजूच्या कुडी रक्ताचो आमकां सदां आदार दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्तचे शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे वडुका प्रागाच्या बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी जेजू मनशांचो इसांत येयलो सर तरांच्या गरसांनी तो मनशां पिडाकून कर दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्रे म्हण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशां तांच्या सर गरसांनी तो पावता कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता गडीभर मावन रावया विविध ते सवा घेवन आमी हांगासर आयल्या जायत्या जाणांनी ह्या मिसाच्या बलिदानाक तांची ते सवां दिल्लीं आसा ते ह्या वेदी समोर जायत्यांनी ते सवा दवरलेलीं आसा ते ह्या सर ते सवां पासून आमी मागया आमचे कुटुंब आमचो गांव आमचें राष्ट्र आनी हो सगळो संवसार देवाक आमी समर्पिया आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक
युवजणांक प्रायवंतांक आनी पेडेस्तांक आमी बाळका जेजूच्या हातांनी समर्पिया. आमचें जिवीत हे बाळका जेजूच्या हातांनी समर्पण त्या संपूर्ण काळाच्या जिविताक आमी वेंग मारच्याक आनी अशें सर्गींचें रास आमकां मेस्तांनी जोडून घेवच्याक तो आमकां निरंतरी कृपा दिवं दी म्हणून मागया. सांगात आमी मागया. हे भगवान जेजू बाळका, तुजी सर्व पदव्याच्या पितरान उडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक कळलो आसता. तुका पकडेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेनायक आनी तुज्या बेसावांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळचे खुशीचो जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळकाक मागणें. या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कृपेची दिश घाल म्हण शंकर सपळून आमी मागता. तुजें इतलें बिरमतीन बरलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या तरेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सकस आनी निरासपण तुजी कुमक आनी बसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळकान आमच्या जिविताचेर जायतो आशिर्वाद वतला. जायत्या कृपेनी आमकां भरला. सुम्या जेजून आमकां केल्ल्या सर उपकारांचो उडास काडया. आज पर्यंत बऱ्या भलायकेन आमकां सांबाळले पासत आमचो दिसा दिसपडतो ग्रास जोडच्या कुडीक गटाय मोतीक गिन्यान फाव केल्या पासत वायटा विघ्नांतलें राखून व्हेल्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. जायते आमची त्या सवां आमी हाजे फुडें घेवन आयल्या आनी बाळका जेजून आमचें मागणें आयकलां आनी आमकां गरजेचें आमकां फाव केलां त्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. बाळका जेजूक अर्गां दिवन सांगाता मागया. ए भोव उदार पळोव जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्या देवडो उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुलती आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजबांची इमाची मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारूं दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजे कळनातले दैवीक मजत जोडून दीत. स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. बाळका जेजूचो आशिर्वाद घेवच्याक तकली बगया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सवेची येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमची मागणी. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमची मागणी. मागा आनी
तुम्ही घेतल्या बसयले सोम्याक तुवें घेऊन आयल्या येरीते हात धाड आमकां तुजे कृपे सोवे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे मुखार पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वादी आमकां बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावाने.